संगमपूर म्हटल्यार सांगे गावातल्या ह्या वाठारात पावसात चोय वटेन उदक भरता। सरकारान हाडपाक पळयल्लो बंधारो येयलो जाल्यार उदक तुंबतले। घाटावयल्यान पावसात आदींच घसघशीत उदक येता, तेतून त्रिवेणी संगमात उदक भरलेलें आसता। बांद घातलो जाल्यार गावात उदक पावपाचो भंय सांगे आनी खोतीगांवच्या लोकांक दिसता। संगमेश्वर देवस्थान समितीनय मिराबागच्या नियोजित बांदाऱ्याक विरोध केला। कोणाचे तरी तिसऱ्याचेच पोट भरपाक लोकांनी वसयल्लो गांव काबार करपाक सोदता हाय सांगेकारांनी सरकाराक प्रश्न विचारला। हो त्रिवेणी संगम आणि ह्या त्रिवेणी संगमाचे विराजमान देवादिदेव महादेव म्हणजे संगमेश्वर। ताका पुराण काळांतल्यान कितल्योश्योच गोष्टी आसात। पुराण काळांत तो संगमेश्वर आशिल्लो। ह्या संगमेश्वरा लागून आमच्या गांवाक नांव पडलें संगमेश्वर। कदंब काळांत तें संगमपूर जालें, पुर्तुगेजा टायमार तें सांगेम जालें आनी आयच्या काळांत हें सांगे गोवा ही ताका हिस्ट्री आसा। देवान दिल्ली नैसर्गीक देणें आसा, सुक्ती भरती आसा। लोक गुण्या गोविंदान कितें म्हणटा ते सगळे सण हे सगळे साजरे करतात। आनी विशेष उलोवपाची म्हणल्यार आतां नैसर्गीक आपत्ती कडेन हांव एक दोन उलोवपाक सोदता। ह्या 2-3 वर्सां भितर परिस्थिती कितें आसा म्हण ती तमाम सांगेकारांनी पळयल्ली आसा। चारीय वटेनच्यान आमगेल्या गांवांक उदक भरिल्लें आसता। आतां यदा कदाचित आमची दुर्दैव फुटलें आनी हो समज जर बंधारो उबो जालो, उदक तुंबलेलें आसतलें। घाटा शिमेक घो करून व्हडलो पावस पडटा, तें उदक येता हांगा फूग मारता आनी संबंदीत त्या बंधाऱ्याक ब्लॉक जावन राहिले उदकाचेर ह्या उदका प्रमाण जर वाडलें जर जायत जाल्यार आमगेल्या गांवचें कितें जातलें? गांवांक तेकून ह्या न्हंयक तेकून जे बारीक बारीक गांव आसात तेंगेल्या घरादारांचें कितें जातलें? हे सरकारी लेवलाचेर आनी चड करून आमचे जे लोकप्रतिनिधी आहात तेणी हेजेर विचार करूंक जाय आशिल्लो। कितें जालां? कोणा तरी तिसऱ्याचे पोट भरपा खातीर तुमी आमगेले लोकवस्ती आनी वसयल्ले गांव तुमी सगळे काबार घालून करून उडोवपाक सोदतात। हे कित्याक तुमी खायात तें उदक ओडटा जाल्यार आनी कितल्या पद्दतीन ओडपाक मेळटा। कापशे पर्यंत सावे उदक आहा, थंयच्यान सकयल पंतवाडे पर्यंत सावे उदक आहा। एका जाग्यार 27 पंप जोडा मरे थंयच्यान लागीं। हे कितें तुमी अड्ड्यार घेवपाक तें घेयात। 3 सैमीक न्हंयांचो संगम जंय जाता थंय महादेवाचें लिंग आसा। त्या लिंगार सैमीक पद्दतीन अभिषेक जाता। मिराबागच्या बंधाऱ्या उपरांत हो अभिषेक बंद जातलो। ह्या नियोजित बांदाक लागून सांगेच्या धर्मीक आनी आध्यात्मीक आविश्काराचेर संकट येतलेंच। उदक साठावन उरलें जाल्यार भिराकूळ अशा दुयेंसांक तें कारण जावन उरतलें असोय भंय थळाव्यांक दिसता। देखून देवस्थानानय थळाव्यांक तेंको दितना ह्या बांदाक विरोध केला। आयकात देवस्थान समितीच्या जाळवणदारांक। संगमेश्वर देवस्थान आनी ताजी तें लिंग आसा तें मध्यभागी आसा, त्रिवेणी संगमाचेर आसा। 3 नदीच्या मध्यभागाचेर आसा आनी 3 नदी म्हणल्यार एक जुवारी नदी, तशेंच उगे नदी आनी मैनापी नदी। जेन्ना ह्यो उगे आनी जुवारी नदी एकत्र जाता तेन्नाच जुवारी नदीचो उगम जाता। असो हो हे त्रिवेणी संगम आसा आनी त्या संगमाच्या मध्य भागाचेर शिवाचें लिंग आसा आनी शिवलिंग आसा आनी ताजें नांव संगमेश्वर। हे संगम हे 3 नदीचे संगम आनी संगम म्हणूनच संगमपूर हे नगरीक नांव पडिल्ले कडेन आसा आनी संगमपुराचे काळांतरान नांव ते सांगे जाल्ले कडेन आसा। असो हो इतिहास जो सांग्यार जावन आसा आनी हांगा दैवीक कार्य म्हणल्यार महादेवाचे अभिषेक वगैरे ज्यो गोष्टी दिसान दररोज घडटा। तशेंच हांगा ह्या स्थानाचेर संगम स्थानाचेर आमचे अस्थी विसर्जन तशेंच बारावेची विधी ह्योय गोष्टी घडटा। ह्यो काळांतरान केन्ना नश्ट जातली काय कितें असो एक भयाचो वातावरण आज जाल्ले कडेन आसा। तशेंच दुसरो प्रश्न म्हटल्यार फाल्यां आमी एक नैसर्गीक पद्दतीन प्रमाणे पळयतात की हो संगमेश्वर महाराज दिसांतल्यान 2 खेपी नैसर्गीक पद्दतीन ताजेर महाअभिषेक जाता। हो महाअभिषेक फाल्यां बंधारो जाले म्हणटर नश्ट जातलो काय होय एक भरंकाचो प्रश्न निर्माण पडिल्ले कडेन आसा। खूप मोठे जे आमचे भावार्थ देवाचेर आमचो भावार्थ आसा तो नश्ट जातलो काय। आमची एक भावना आमी सगळी मिळून करून हांगा एक देवाच्या भावार्थान सगळे अभिषेक अर्पण करतात। ताजी सासा अख्खी सांगेकाराचेर आसा, मुगयकार तशेंच कश्टी सगळी जे सरावंडींग सांगे भागाचे सरावंडींग जे विलेजीस आसात तांचेच भावार्थ आसा। ते हो भावार्थ सगळे घेवन संगमेश्वराचेर जेन्ना महाशिवरात्री जाता तेन्ना 2.5 वरांचेर हांगा सुक्ती जाता। एक नैसर्गीक पद्दतीन प्रमाणे वर्सां म्हाका दिसता कितलींशींच वर्सां जालीं की जेन्ना महाशिवरात्री जाता जाल्यार बरोबर ठीक दनपारचे 2.5 वरांचेर हांगा सुक्ती जाता। सगळे लोकांक येवन महाअभिषेक करपाक अर्पण करपाक मेळटा। ह्या वेळाचेर महाशिवरात्री वेळाचेर खुबशे म्हळ्यार
चडान ते 10,000 लोक हांगा देवाचें दर्शन घेवन वता. होय फाल्यां बंद पडटलें काय, हो एक भिरांकुळाचें वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा. हें जाल्यार आध्यात्मीक अश्यो गोश्टी. आतां लोकांक असोय सांगकारांक असोय भंय पडिल्ले कडेन आसा की फाल्यां हो बंदारो जाल्या नंतर उदक स्टेगनंट जावन उरतलें. उदक स्टेगनंट जावन उरलें म्हणटकच उदकान फाल्यां कसली कसली दुयेंसां जावपाक शकतात, जळारी जावपाक शकतात, कसले डायरिया असले वॉटर बाउंड असली कांय ते डिसिजीस जावपाक शकतात. हाजो एक भिरांकूळ वातावरण जाल्ले कडेन आसा. हो जो विरोध आसा तो आमी तो ठामपणे रावतले. आमी मुखार जर सरकार कटोरीन आमकां वचपाक पडलें जाल्यार आमी देवस्थान समिती तशेंच आमकां सांग्या वयले सगळे ग्रामस्थांनी आमकां पाठिंबो दिल्ले कडेन आसात.